गोडशे करून घेऊन जाय बूट काढा वॉटर रिसोर्सेस डिपार्टमेंटान जो आयज आमकां रिटेनिंग वॉल ऑफ नल्ला स्पेशली टुवर्ड्स द ग्राउंड साइड म्हणजे हो ग्राउंडाक तेकोन नल्ला आहा आनी हो ग्राउंड आतां डेव्हलप जाता डेव्हलप जावन बरो ग्राउंड करप 50 लाख मोडून आनी रिटेनिंग वॉल सारकी ना म्हणजे फावंडेशनूच सारकें ना अशें दिसता तेका आमचे गांवचे सरपंच बाब ब्लेस फेर्नांदीस सेंड्रा फियालो अमालीन बाकीचे सगळे पंचायत मेंबर्स आनी आरडीचो सगळो लोक जो हिंगा हाजीर आहा तांकां तेंचे हे डेव्हलपमेंट म्हणजे स्मूथ फ्लो ऑफ वॉटर ह्या नल्लांसून वचप म्हणजे दोंगराचे सगळे उदक पावसाचे नल्लांसून वचप आनी अप टू द सी म्हणजे दर्याक वचून मेळप ते म्हणजे रिवराक आनी फ्रॉम रिवर टू द सी सो दीस चॅनल्स शूड ऑलवेज बी प्रोटेक्टेड आनी आयज हिंगासर आमी काम सुरवात करता आनी सुरवात करतना म्हाका दिसता आयज मिनिस्टराचो बर्थडे आहा आयज WRD मिनिस्टराचो बर्थडे बरे दिसा आमी सुरवात करता आमचो बाब सुभाष शिरोडकर जो WRDचो मिनिस्टर आहा तेणें आमकां जेन्ना हांवें ताका म्हटलें की हें काम सँक्शन जावंक जाय प्रायोरिटी तेणें इमिडिएटली हें काम हातीन घेतलें आनी सांगलें की आय वील सँक्शन इट तेजे उपरांत जी हिंगा तोंय आहा पॉन्ड्स आहा जे नॅचरल सोर्स ऑफ वॉटर म्हणटा आमी वीच इज यूज फॉर एग्रीकल्चर पर्पज प्रत्येक विलेजींनी 4-5 तोंय आसतात सो हिंगासरली तोंयांचेय काम आमी बेगींतले बेगीन हातीन घेवपाचें आहा तेचे एस्टिमेट सगळे पास जाल्ले आहा एक्सपेंडिचर सँक्शनाक आमी रावल्ले आहा आनी म्हाका दिसता हें बरें काम जे सरपंचान बाब ब्लेज आनी तेजी आख्खी टीम बाब फेरमीन आनी आख्खी टीम तेंच्यांनी हातीन घेतला की हो ग्राउंड बरो जावचो म्हणून भुरग्यांक खेळपाक सो तेका सँक्शनूय 50 लाखाचे गव्हर्मेंटान दिल्ले आहा आनी म्हाका दिसता ह्या दिसांनी बाब ब्लेस फेर्नांदीस तेजे सुरवातूय करपाक फावंडेशन घालतलो आनी कामूय तेजे स्टार्ट जातलें सो आय रिक्वेस्ट एवरीवन टू कोऑपरेट विथ डेव्हलपमेंट ऑफ द विलेज म्हणजे जेन्ना आतां आमी पळयलां की थिंगा आमचे PHC कांदोलीम म्हणजे आमी आतां जाल्ले थिंगा सगळे एन्क्रोचमेंट म्हणजे कंपाउंड जर घालिना सरकार जाल्यार तेजे जाग्यार येवन एन्क्रोचमेंट करप फाटसून सेक्रेटरी राजेंद्र गावस सगळे आमचे पंच मेंबर्स WRDचे सगळे ऑफिसर्स आनी तांची सगळी टीम प्रेस आनी हांगा आसलेली सगळी म्हाजे भाव भयणां आयज आमी सगळीं हांगा एकठांय जाल्या फावंडेशन स्टोन घालून रिटेनिंग वॉलाचो
ही रिटेनिंग वॉल जावन आसा आमकां चड गरजेची, कित्याक हिंगा केन्नाय पावसान लँडस्लायड जावंक शकता आनी सगळी माती हाला वसत जाल्यार नल्लान खूब प्रॉब्लम जातले. सो आमी सराक थँक्यू. आनी जो मागीर फ्लो ऑफ वॉटर ही रिटेनिंग वॉल बांदल्यार फ्लो ऑफ वॉटर हा तो स्मूथ जातलो आनी उदक आपल्या जाग्यार पिसफुली वयतलें. सो सराक आमच्या MLAक आमी चड देव बरें करूंक म्हणटा. हें बरें काम आमकां पास करून दिल्ल्या खातीर हो बरो वावर जावन आसा आनी आराडेक चड गरजेचो आसली ही रिटेनिंग वॉल. आनी सरान आमची जायतीं बरीं बरीं कामां करून दिलेलीं आहा आनी फुडेंय करतलो म्हूण आमकां खात्री आसा. तशेंच त्या खातीर हांव ताका देवाची कृपा आनी बळ मागता. तशेंच आमचो सरपंच ताकाय चड देव बरें करूंक म्हणटा. खूब हुस्क्यान आनी नेटान गांवचो बरो वावर तो करता आनी आमची सगळीं मेंबरां तांच्याय सपोर्टा आनी कॉपरेशना खातीर चड देव बरें करूंक म्हणटा. आनी सगळीं हांगा जमलेलीं आसा. जायतो वगत ती रावली वतान सॉरी म्हणटा आनी सगळ्यांक देव बरें करूं. थँक्यू. Of the Panchayat and the villagers of Arade, I'd like to welcome our MLA Michael Lobo, who is very close to Arade, and people of Arade are always with Michael Lobo and Sandra Madam. And a lot of work what Michael had promised to Arade people has been fulfilled. The garbage which was here at when Sandra was Sarpanch was promised that it will be shifted, and it was shifted, and this was made a nice ground which very fast Sandra is developing it into a small stadium which the work will start very quickly. So we required a retaining wall because the landslide and mud was going into the Nalla and the main river was getting blocked, the water going in there. So we had approached sir to speak to WRD and they have got this approval for us. So thanks a lot, sir, and we hope that WRD do a good job, and so more work is there from WRD. I hope you get it approved for us. Thank you.